गोंयांत आतां मेरेन 10.84 लाख मतदारांचे एन्युमरेशन फॉर्म एकठांय केल्यात. 1.82 लाख मतदारांचे मॅपिंग प्रलंबीत आसा अशी म्हायती मुख्य वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी सांगलें. In order to bring transparency in the entire system, on 10th, all the booth level officers had a meeting with the booth level agents at the polling station or any other convenient place, and the list of ASDD voters part wise, which is like booth wise, it was shared also with the BLAs. So the purpose of that meeting was that because it was done one day prior to the finalization of the enumeration phase, so that if there is any anomaly in the ASDD list, like somebody's name has wrongly come in that list, though that elector is there in that part, then they can be pointed out. And because there was a rollback option available with us till 11th midnight, we can correct that anomaly. So that's why the meeting was done, and the minutes of the meeting, the photograph of the meeting, and the list of ASDD voter, it was shared on the DO website also, and the link is also available on CEO website. So the entire thing was done in a very, very transparent manner with the involvement of the political parties and their grassroots workers, which are BLAs, so that there is absolutely like no grievance later. राज्यात अपघातांनी भर पडत आसा, पूण थांबपाचें नांव घेना. शेनवारा मालीम जेटी लागसार अपघात घडलो. मरण आयिल्लो दादलो बसीच्या टायरा पोना आयिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. मरण आयिल्ल्या दादल्याची वळख अजून मेरेन पटूंक ना. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात. चिमला 20 कलमी आनी हावसिंग बोर्डाची घरां काँग्रेसीन मोडपाक घेतिल्ली, पूण भाजपा सरकारान म्हजें घर ह्या येवजणे खाला घरां नांवार करपाक सुरवात केल्या. 2027 पयलीं चिमलांतलीं सगळीं घरां नांवार जातलीं अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत भाजप उमेदवारांक वेंचून दियात अशें जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या प्रचारा निमतान इंदिरानगर चिंबल सभेत संबोधीत करतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. तुमच्या हांगासर मॅक्झिमम ह्या घरां जी आहा पळय न्ही, 20 पॉयंट प्रोग्राम आनी दुसरी हावजींग बोर्ड. ताणें मामीची याद करून दिली. मामी विक्टोरिया फर्नांडीस जेन्ना तुमची घरां मोडपाक आयिल्ली तेन्ना सरकार कोणाचें आसलें? कोणाचें आसलें? हा, घरां मोडूंक कोण येयल्लो? कोण येयल्लो? काँग्रेस. बरोबर आहा. ती मामी जर नासली जाल्यार तुमची घरां मोडटली आसली. ओके, मामीन तेन्ना आडयली म्हणून तुमी बाब रुडाल्फाक आमदार केलो. आतां रुडाल्फ कोणा बरोबर आसा? कोणा कडेन? आतां तुमी मतां कोणाक मारतले? हा, कित्याक मतां मारतले सांग? म्हजें घर म्हज्या नांवार करपा खातीर. कित्याक मतां मारतले? म्हजें घर म्हज्या नांवार करपा खातीर. हांव चड भाशण करचो ना. इलेक्शन 2027 येवच्या पयलीं तुमची घरां कायदेशीर तुमच्या नांवार करून दिवपाचो आनी हो पूर्ण परिसर क्लीन आनी नीट करून दिवपाचो. सरपंचाकूय सांगता हांव, खंयसरूच म्हाका खंयसर एकदम नितळ आनी निवळ करपाक आमी सगळे क्लीन करपा खातीर घेतला. पुराय वाट, रस्ते, गटर, टॉयलेट सगळे 6 म्हयन्याच्या भितर फुडल्या इलेक्शनाच्या पयलीं म्हाका पूर्ण चिंबल गांव हो स्वच्छ आनी सुंदर जाल्लो जाय. ते करपा खातीर आमचे जिल्हा पंचायतीच्या निवडून हाडात. गोंयांत बेकायदेशीरपणान रेंव काडपाक बंदी आसा, तरी लेगीत सत्तरीच्या सोनाळ, तार सावड्डें आनी हेर वाठारांत म्हादय न्हंयच्या पत्रांत बेकायदेशीरपणान रेंव काडप चालूच आसा. ही बातमी गोमंतक टीव्हीन उक्ताडार हाडल्या उपरांत संबंदितांनी ह्या प्रकरणांत कारवाय करून सुमार 5 जाणांचेर गुन्यांव दाखल केलो. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. नमस्कार. राज्यान बेकायदेशीर रेती काडपाच्या कामाक बंदी आसून सुद्दां सत्तरीन म्हादय न्हंयच्या खोऱ्यान बेकायदेशीर रेती काडपाचें काम हें सुरूच आसा आनी हाजेर कोणाचें ताबो ना. ह्या प्रकरणाची जेन्ना बातमी गोमंतकान आयली तेन्ना खंय तरी जी सरकारी यंत्रणा आसा ही जागी जाल्ली आसा आनी WRD डिपार्टमेंटान जेन्ना गोमंतकाची बातमी पळयली तेन्ना तेंच्यांनी सरकारी यंत्रणा तितून वाळपे पोलीस, मामलेदार ऑफीस तशेंच उपजिल्हाधिकारी कार्यालय हेंकां कळीत केलेलें आसा आनी पत्र वेव्हार केल्लो आसा. की ही जी रेती काडटात तेजेर खंय तरी कारवाई जावपाची आनी तितून वाळपय पुलिसांनी जेन्ना म्हादय न्हंयच्या खोऱ्यान जेन्ना छापो घातलो तेन्ना तेंच्यांनी कुडशे सत्तरी हांगासर रेती काडटना कांय जाणां रंगी हात धरलेले आसा. तितून 5 जाणांचो समावेश आसा आनी हातून एकटो स्थानीक आसा आनी 4 जाणां कामगार आसा. हेजेर सद्या वाळपय पुलिसांत गुन्यांव नोंद केलेलो आसा आनी फुडलो तपास आसा ह्यो सुरू आसा. आमकां खबर आसतली की म्हादय न्हंय ही आमची सत्तरीची जिवनदायिनी आसा आनी जेन्ना बेकायदेशीर रेती काडटा तेन्ना जे आमची जैवीक विविधता आसा, पर्यावरण आसा हेजेर धोका निर्माण जाता आनी अशें आसतना सुद्दां जे रेती काडपाचें काम आसा हे बेकायदेशीरपणे खुलेआम सुरूच आसता आनी तेजेर कोणाचो नियंत्रण नासता. आमकां खबर आसतली की खुबशे फावटी सत्तरीन जेन्ना पावसान पूर येता तेन्ना ही म्हादय न्हंयच्या खोऱ्यान तेजो खूब परिणाम जाता आनी जी न्हंयच्या सायडीक जी जी आमची जैवीक विविधता आसा ही सद्या नश्ट जायत गेलेली आसा आनी हेजो पर्यावरणाचेर खूब मोटो परिणाम जाता. आयज जेन्ना पत्रकार गेले तेन्ना पत्रकारान ही जेन्ना बातमी काडली तेन्नाच खंय तरी यंत्रणा आसा ही जागी जावन सद्या तेंच्यांनी ही कारवाई केलेली आसा. वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. हडफडेच्या Birch by Romeo Lane club उजो प्रकरणा उपरांत नेम मोडपी क्लबाआड गोंय सरकारान व्हड मोहीम सुरू केल्या. हातूंत वागातोरांतले कॅफे CO2 आनी गोया अशे 2 नामनेचे नायट क्लब सील केल्यात. शेनवारा 13 डिसेंबराक वागातोरांतल्या ओजरान दोंगुल्लेचेर आशिल्ल्या कॅफे CO2 ह्या क्लबाचेर कारवाय केली. क्लबा कडेन उजो पालोवपा संबंदी ना हरकत दाखलो आनी बांदकामाची स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी नाशिल्ल्यान वरिश्ठ नागरी सेवा अधिकारी कबीर शिरगांवकर हांच्या फुडारपणा खाला संयुक्त अंमलबजावणी समितीन ही कारवाय केली. शुक्रारा सांजेवेळार वेर्णाच्या एका स्क्रॅपयार्डात भिरांकूळ उजो लागिल्ल्यान ह्या बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्डाचो वेव्हार उक्ताडार आयलो. जोसेफाच्या फॅमिलीन स्क्रॅपयार्ड धनया कडेन कसलोच अर्थीक वेव्हार नाशिल्ल्याचें सांगलें. तशेंच फाटलीं 3 वर्सां जालीं थळाव्या स्क्रॅपयार्डाक विरोध करत आशिल्ल्याचें मुखार आयलें. हो स्क्रॅपयार्ड जाता तितले बेगीन मातये भरवण करचो असोय उलो थळाव्यांनी मारलो. पळयात. शुक्रारा वेर्णा उद्देगीक वसणुकेंतल्या बेकायदेशीर भंगार अड्ड्याक उजो लागिल्लो. त्या उपरांत वाठारांत कार्यरत आशिल्ले सगळे बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्ड बंद उडयतले असो इशारो आमदार आंतोन वास हाणें दिल्लो. वेर्णाचो स्क्रॅपयार्ड कितलेशींच वर्सां जालीं थळाव्यांक सतायता. ह्या स्क्रॅपयार्डांतल्यान सोडपी कॅमिकलाक लागून थळाव्यांनी शेतां कोसोवपाक लेगीत सोडली खंय. जोसेफाच्या फामिलीन तर स्क्रॅपयार्ड मालका कडेन खंयच्याय अर्थीक वेव्हाराचो आस्पावय न्हयकारलो. तशेंच फाटल्या 3 वर्सां सावन स्क्रॅपयार्डाक विरोध करत आशिल्ल्याचेंय सांगलें. ह्या स्क्रॅपयार्डाच्या धनयान फकत आपल्या वैयक्तीक फायद्या खातीर जोसेफाचो वापर केल्लो असोय दावो करत हो बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्ड मोडून बेगोबेग जमीन निवळ करची अशी मागणी तांच्यांनी केली. हम तो इधर कल नहीं था, हमारे पास वीडियो का रिकॉर्डिंग है, 10 लोग गवाही है, उन्हीं का आदमी हम लोग के साथ में था. और मतलब ये लोग इधर इतना कचरा पट्टी करके खुद लगा के बाद में हमारे ऊपर डाला है बोल के. वो जगह बगा पुलिस तुमको उठा के लेके गया क्या? पुलिस 5 लोग का अड्डा होने के बाद में पुलिस हमको कैसे उठा के लेके गया है? 5 लोग को अरेस्ट करना मांगता है ना. सगल्या जायतीं वर्सां जालीं हांवें जायतीं तेंचेर कंप्लेनां घातलीं आनीक शरीफ हसेन आनी ते आपूण हो जाग्याचो आपूण ओनर म्हणटा. जेन्ना हांव तेका सांगता ते हो स्क्रॅप यार्ड बंद कर म्हूण कंप्लेन घालता, तो म्हणटा तुका केसलो हिंगा रायट ना म्हणून. हांव ते जो स्क्रॅप यार्ड आहा थिंगा सकयल आमी शेत रोयताय, सो आनी आमी एक सायडीन आमी हिंगा रावताय, आमची हिंगा घर आसा. आनीक शरीफ हसेन जो म्हणटा तो आमकां इतले त्रास हिंग करपाक लागलो की तुमकां हिंग घेवपाक कसलो रायट ना म्हणून, तूं हिंग घेवपाक कोण कांय म्हणून, अशें करून तो आमकां जायते तो आमकां त्रास करपाक लागलो भरपूर. सो आनी तो हिंगा सगळें इल्लीगल तो करपाक लागलो. डेमोलेशन तांकां काडलोलें आनी डेमोलेशन येयलोलें ऑन सप्टेंबर 5 डेमोलेशन येयलोलें तें ते कित्याक 2 डिपार्टमेंट येवं ना म्हणून बंद जालें. पूण आमचे पंचायतीन तें री घातलां डेमोलेशन करपाक लागून आनी ती पंचायत आखो डिपार्टमेंट भरपूर ते फॉलोअप करताय, ते सगळो प्रोसेस करपा लागून. आनीक हो शरीफ हसेन आमकां सारके त्रास करपा लागलो. शेतां तेगेले सगळे केमिकल येवपा लागलें आनीक ते आमचे सगळे शेत रोयलोले पिड्यार जावपा लागले. ते स्क्रॅप बंद कर म्हळ्यार तो आयकना जालो आनीक तो तुमी विचारपाक कोण काय म्हण आमकां अशें करून धमकी दिवपा लागलो. हे भाशेन तो आमकां उलोवपाक लागलो आनीक तो सगळे कोंबडे बोकडे आमच्या शेतात तोरयो बिरयो तांब घायलोले ते सगळे ते कुकडां बीन घालून तो खावोवपा लागलो. आमकां जात भरपूर लुकसाण येवपा लागलें आनी आमची सगळे गांवची लोकां बीन जायते त्रास केले तेणी शेतां आमची गांवची लोकांनी ह्या वर्सा शेतां बी तेगे कॅमिकल येवन पिडार जात म्हूण आमची गांवच्या लोकांनी शेतां बी सगळीं पाड गायली. ह्या वर्सा रोयलो नाय. 20-15-20 जाणांनी सुमार शेत पाड दवरलें. हे भाशेन तो आमकां करपा लागलो. हिंगा नाका कांयच हें काडपाचें. हे आमच्या गांवची शेतकारांक बी सगळे त्रास जाताय, म्हाकाय बी त्रास जाताय. हे आमची गांवची लोकांक त्रास जालोले आमकां नाकाय. Bureau report, Gomantak TV. Kakra वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रश्न उप्रासिल्लो. पिवपाच्या उदकाचो प्रस्न सुटावो जावचो म्हणून थळावे मागणी करताले. ही बातमी गोमंतक टीव्हीन उक्ताडार हाडल्या उपरांत संबंदीत खात्यान ह्या प्रस्नाची दखल घेवन उदकाचो प्रस्न सुटावो केलो. देखून थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानले. आयकात. शेतां आतां बाब बरें येता. आनी? सारकें करून गेल्ल्या उदक म्हणटा तें आमकां भरूनय बी उरता, बरें पडटा. ओके, कितले दीस म्हणजे कितले म्हयने तुमकां त्रास काडचे पडले? कितले 5 वर्स उदकूच नासलें हांगा बाय. आं उदकूच नासलें हांगा. आं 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 उदका लागून टांकयो बसयल्यो आमी. बांय ती बांय लोक सालवार बांयचें उदक आमी खूब खाडलें. बाय ते आं. हय. हे आमी मागीर रिपोर्ट केल्या उपरांत हय, रिपोर्ट केल्यार आतां बांयचो आमी आमी पासून मोटर काडलो हांगा बाय. आतां हें केलेल्याक आमकां उदक आतां बरें येता. बरें 8, 8:30 मेरेन येता उदक. अशें बरें येता, बरें प्रेशर बरो येता उदकाचो. कितली म्हणजे म्हयने तुमकां त्रास काडचे पडले? पयले 8 म्हयने आमी खूब त्रास काडले. उदक सोडी जालें, बांयचें उदक यूज करता. तें फक्त रावपी उदक बरें, खावपाक कांय मेळना. खावपाक आमकां भायलें भायलें हाडचें पडटालें वचून. आतां बरें, प्रॉब्लम कांय ना. बरें आसा. फाटीं आमच्या गांवांत उदक येना म्हणून एक गोमंतक टिवीन घरां घरान थोड्या घरांनी भरून न्यूज केलेलो आनी तेज्या उपरांत रोखडेच एक 5-6 दिसांनी उदक बरें येयलें. ताका लागून हांव गोमंतक टिवी हिका देव बरें करूं म्हणटा आनी जे आमचे रिपोर्टर बाय वर्सा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. ते तें टायम काडून आपलो येयलो रातच्या टायमार आनी तेणी एक स्टोरी केली. ह्या गांवचो प्रॉब्लेम लोकां मदें हाडलो आनी आयज ह्या लोकांक जो प्रॉब्लेम उदकाचो सॉल्व जालो. ताका लागून आमचो तो ई आहा. 10व्या सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची शुक्रारा सावन सुरवात जाली. सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची सुरवात 2 म्हत्वाच्या आर्ट प्रोजेक्टा वरवीं जाली. पळयात सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची कांय खिणचित्रां. 10व्या सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवल 2025 शुक्रारा 12 तारखेच्यान सुरवात जाली. सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची सुरवात 2 म्हत्वाच्या आर्ट प्रोजेक्टा वरवीं जाली. शुक्रारा सांजे 4 वरांचेर captain of ports old Goa हांगासर बार्ज ह्या आर्ट प्रोजेक्टाचें उक्तावण जालें. जाल्यार सांजे 6 वरांचेर ताळगांव नागाळे हिल्स हांगासर क्ले प्ले हो संगीत सुवाळो जाल्लो. सेरेंडिपिटी संस्थापक सुनीलकांत मुंजल, सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची संचालक स्मृती राजघरिया आनी पणजे महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांच्यांनी दिवली पेटोवन सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाचें उक्तावण केलें. उपरांत माचयेर गोंयचो पारंपारीक शिगमो नाच आनी घुमट वाद्याच्या तालार सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाची क्ले प्ले ह्या संगीत सुवाळ्याक सुरवात जाली. राज्य तशेंच आंतरराष्ट्रीय कला मोग्यांनी नागाळे हिल्स हांगासर सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाचो आस्वाद घेतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरीश परब आमोणकर. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी आधुनीक गोंयची बुन्याद घाली. तांणी सुरू केल्ली उदरगतीची कामां आमच्या कार्यकाळात पुराय जाली. ही अभिमानाची गजाल. मुळाव्या साधन सुविधांच्या नदरेन गोंय आतां उंचेल्या पावंड्यार पावलां अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या 70व्या जयंती निमतान मुख्यमंत्र्यान पर्रीकाराक आर्गां ओंपलीं. उपरांत तो उलयलो. ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी हेर फुडारी हजर आशिल्ले. मनोहरभाई पर्रीकर हांची जयंती आनी सरकाराच्या वतीन तांकां आर्गां ओंपपा खातीर हांव म्हजे बरोबर आमचे केंद्रीय नेते श्रीपाद भाऊ नायक, आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, तांचे सुपुत्र उत्पल अभिजात आनी एडमिनिस्ट्रेशनांतले सगळे बाकीचे हांगासर हजर आसात. हांव परत एकदां गोंय सरकारच्या वतीन आज मनोहरभाईक याद करता. भारतीय जनता पार्टीचे सामके वरिश्ठ नेते, ज्यांच्या ॲडमिनिस्ट्रेशनच्या कार्यकाळात विविध स्किमी, विविध योजना गोंया खातीर तेंच्यांनी सुरू केल्यो, आयजूय लोक तेंच्या विविध कामां खातीर तांची याद करता. मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाच्या बाबतींत तेंच्यांनी केल्ली कामाची सुरवात ही लोक आज याद करता. म्हाका खोस भोगता, तांच्या उपरांत मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तांची पुराय आशिल्ली सगळीं कामां हांव पुराय करपाक शकलो. इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत गोंय एक खूब उंचेल्या पावंड्याचेर व्हरपाक शकलो. तांच्या आशिर्वादान आनी तेंच्यांनी सुरू केल्ली सगळीं कामां आज पुराय केली. हांव परत एकदां गोंय सरकारच्या वतीन आनी तमाम गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली ओंपता. गोंयांतल्या संरक्षण विभागाच्या सुमार 5.11 एकर जमनीचेर अतिक्रमण केलां, जाल्यार 9.47 एकर जमीन कायदेशीर वादान सांपडल्या. संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ आनी लोकसभेत दिल्ल्या म्हायते वयल्यान उक्ताडार आयला. देशभरात संरक्षण विभागाची सुमार 18 लाख एकर जमीन आसा. तातूंतल्या 11,152 एकर जमनीचेर अतिक्रमण जाला. गोंयांतूय 5.1 एकर जमनीचेर अतिक्रमण जाल्ल्याचें कळटा. तेच प्रमाण हेर वेगवेगळ्या राज्यांतली सुमार 8113 एकर जमनीचो न्यायालयांत खटलो चालू आसा. 19 डिसेंबर 1961टात गोंय मुक्त जाले उपरांत गोंय सरकारान केंद्र सरकाराच्या संरक्षण मंत्रालयाक 70.22 लाख चौखण मीटर जमीन हस्तांतरीत केल्ली, अशी माहिती राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी लोकसभेत दिल्या. Bureau report, Gomantak TV. Karapur Sarvan पंचायतीत येवपी वाठादेव वाठारांत फोर लेन बायपासा कुशीक सर्व्हिस रोडाचेर कोयराची प्रस्न दिसान दीस वाडत आसा. सध्या व्हडा प्रमाणात कोयर साचून सर्व्हिस रोड चक्क गायब जाल्ल्याचें चित्र पळोवपाक मेळटा. पळयात पुराय बातमी. कारापूर सर्वण पंचायत वाठारांत रस्त्या कुशीक कोयर उडोवपाचो प्रकार तर चालूच आसा. कोयराच्या प्रश्नाची आळबंद हाडपा खातीर वेगवेगळी उपाय योजना करून लेगीत कोयर काय कारापूर पंचायतीची फाट सोडिना. पंचायत वाठारांत येवपी वाठादेव वाठारांत बायपासा कुशीक सुको आनी ओलो कोयर उडोवपाचो प्रकार घडत आसा. हो कोयर कुसून सध्या वाठारांत घाणी पातळ्ळ्या. दुयेंसां पातळपाची भिरांत आसा. कोयर उडयताल्यांचेर दंडात्मक कारवाय करची अशी मागणी लोकां कडल्यान जाता. सकाळी फुडें पळयत जाल्यार हांगा भुरगे हांगाच्यान स्कुलाक वयता सकाळचे आनी ही सर्वीस रोड आनी ही सर्वीस रोड म्हाका काय दिसना. आनी हांगा इतके गार्बेज आहा, इतको वास मारता हांगा. हांगा उबो रावपाक मेळना आनी हांगा जर पास आवट जाता पळय हांगा मार मे हो मेन मेन रोड खुर्चेले तो बिचोली आनी रोडार पळय सगळी इतके घाण मारता. आमी 2 दीस पयलीं हांगा सांगलेले की अशें करा म्हणून. आनी एक पंचायत लेवलाचे म्हयन्याक 100 रुपया घेता ते आनी गार्बेज अजून कलेक्शन जायना. गार्बेज कित्याक कलेक्शन करिना खबर ना. आतां आतां लोक हाडून हांगा प्रत्येक फावटी हांगा उडयता. आतां कोण उडयता, कितें जाता, आमी आयडेंटिफाय करूंक शकना. फक्त आमचें रिक्वेस्ट आहा पंचायती कडेन, कितें आहा तें बेगितल्या बेगीन एक क्लियर करपाचें. आनी दुसरें, हांगा कॅमेऱ्याची गरज आहा. हांगा कोण उडयता तें मेळना हांगा आमकां. पण ही एरिया पंचायतीक येता. ही कारापूर कारापूर सर्वण पंचायतीक येता. पण ते कोणूच पळयना हांगा. हांगा कोणूच लक्ष घालिना. फाटल्या कितले दिसाच्यान हो प्रॉब्लम आहा हांगा? हो जालो, एक वर्स जालें हांगा. आनी हो आतां सर्वीस रोड नासोच जालो. सर्वीस दिसत ना हांगा. गार्बेज प्लांट जाला हांगा. गार्बेज प्लांट म्हणटा तशें हांगा गार्बेज प्लांट जाला. सर्वीस रोड तर हांगा कांयच म्हणपाचेंच ना. तुमी हेवटेन पळयता, सगळे झाडां वाडला. फक्त आतां पंचायत फंड येता झाडां मारपाक, आतां ते खंय वयता खबर ना. आनी गार्बेजाक बी फंड येता. लास्ट टायम एसेंब्लीन बी उलयले की गार्बेजाक आमी हें करतले, तें करतले. अजून कांयच जावंक ना हांगा. फाटले एक वर्सा हांगा आमी हे प्रॉब्लम हे करता. मागीर कसले सॉल्व करता. डिसीज बी जावपाचो भंय आहा तर. डिसीज तर एवरी टायम. तुमी हेल्थ हेल्थ टॅकान वचून पळया, एवरी टायम वाठाराचे आसात. डेंगू म्हणा, मलेरिया म्हणा, म्हयन्याक दोन दोन तरी केसी आसात ते हेल्थ सेंटराक. मागीर तुमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड बेगींतल्या बेगीन हो कचरो क्लीन करपाचो आनी आमकां सर्वीस रोड मातसो क्लीन करून दिवपाचें, कित्याक आमकां सर्वीस रोड यूज जाता हांगा. हांगा हेल्थाक वचपाक मातशें बरें पडटा. हेल्थ हेल्थ हॉस्पिटल आसा आमचें हांगा. हांगा खुबशे हांगाच्यान प्रवासी हांगाच्यान वयता आनी आमचो रोड सारको इनकम्प्लीट काम केल्लो आसा हांगा. हायवेचें जेन्ना काम जालां पळय हांगा, अर्दोच इतकोच फक्त हें घातलां हांगाच्यान तितकोच पर्यंत हॉट मिक्सिंग केलां आनी बाकीलें सगळें तशें सोडलां. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. काणकोण आगोंदा दर्यादेगेर ऑलिव्ह रिडले कासवान शुक्रारा रातच्या वेळार सुमार 145 तांतयां घालीं. ही तांतयां रान खात्यान आपल्या स्वादीन सुरक्षीत सुवातेर दवरिल्लीं आसा. 45 ते 65 दिसां उपरांत तांतयांतल्यान कासवाची पिलां भायर येतकीच रातच्या वेळार तांकां दर्यांत सोडटले, अशी म्हायती संबंदीत अधिकाऱ्यान दिली. जे काणकोणांतले बीच आसा तातूंतले गालजीबाग आनी आगोंद हे दोन बीच आसा ते टर्टल बीच म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान रिजर्व केल्ले आसा आनीक दर वर्साक ह्या दोनूय बिचाचेर त्या त्या सिजनाचेर येवन कांसव तांतीं घालता. आनी खास करून 11 तारखेर सकाळच्या 5:45 सुमार जवळ जवळ 145 तांतीं हांगासर घातलेली आसा. आनीक जेन्ना तांतीं घालता ते बिचाक कांय कांय रिस्ट्रिक्शन्स आसता, तेका लागून लोकांनी सुद्दां पर्यावरण आनीक बाकीच्यो सगळ्यो गजाल्यो समजून घेवन सिस्टमॅटीक मेनटेन करपाक जाय. बऱ्याचशा जाणां कांसय घालप किंवा कांसय तांती घालप म्हणल्यार खंय तरी आमकां ट्युरिजम करपाक मेळपाना अशें तरेन भंय पसरलेली आसता. तशी कांय नासता, सगळ्यो गजाली समजून अंडरस्टँड लेवलाचेर गेले जाल्यार सगळ्यो गजाली बऱ्यो जाता. कारण बिचाचेर तांतये खातीर ज्यो कारण बिचाचेर ज्यो कांसवी तांती घालपाक येता तांचे खातीर आनी एक बरी गजाल म्हणल्यार तांकां बीच बऱ्या तरेन सामको 100% परफेक्ट किंवा सुखरूप अशें दिसपाक जाय. आनी ताजे खातीर स्पेशली हांगासर मार्वेल म्हणून जी आसा ती मार्वेल म्हणून आसा तशी प्रोटेक्ट करप बरें. बऱ्याचशा कडेन निवळ करता म्हणटा आनी ती मार्वेल म्हणून बी पाड घालून उडयता. अशें न करता सगळ्यो गजाल्यो मेनटेन दवरल्यो जाल्यार ग्रिनरी मेनटेन जाता ट्रेडिशनली आनी ते पर्यावरणाचो बॅलन्सींग जाता आनी अशा पद्दतीन सगळ्या लोकांनी हेल्प करपाक जाय ह्या गजाली. देविदास बाब, तुका दिसना हांगासर एका जाग्यार कासयेन तांती घातल्या जाल्यार दुसरी तेकोन हिंगा कोकोट हर्सां कांय मिटरां 50 मिटरांचेर आसा. हांगासर पर्यटक मोठ्या प्रमाणान दिसता आनी अशे असो कांसवां खातीर तांती घालपा खातीर रिजर्व जो सरकारान दवरला आनी दुसरे वाटेन ट्युरिजमा खातीर हें दिता, त्या बद्दल तुजें मत कितें? केन्ना केन्ना कितें जाता, आतां बदलत्या काळानुसार ट्युरिजम किंवा बिजनेस हें तितलें म्हत्वाचें जालां, पूण हें करता आसतना आमी ज्यो एनवायरमेंटाच्यो ज्यो कांय रुल्स आसात त्यो थोडे तरी आमी आपलेपणान फॉलो करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल सामकेंच लागीं न घालता मातशें पयस तरी ते हर्ट्स बीन घालपाक जाय. आनी दुसरी गजाल, जर तर एक 50-100 मिटराचेर जरी आसा जाल्यार थंयसर रातचो मोठ्यान सावंड करप किंवा मोठ्यान व्हायब्रेशन जावपा सारक्यो गजाली करप किंवा स्फोटकां लावप, LED लावप, अश्यो गजाली ज्यो आसा थोड्यो मातशें तेंच्यांनी कंट्रोल करपाक जाय. काल एके काश्मीर आगोंदा बिचीर 145 अंदी घातलेली आसा, तिका आमी योग्य रितीन रिलोकेट करून हेचेरीन दवरलेली आसा. तर कांसव हो एक एनवायरोमेंटल घटक आसा, तो मरीन इकोसिस्टम सांबाळून दवरता, ती मेनटेन दवरता, म्हणून तिका सांबाळून दवरपाची गरज आसा. तर हे धर्तरीचेर कांसव ना जाल्यार आमी पृथ्वीचेर जगोवूंच शकना. तर कांसव सांबाळून दवरता आसतना आमी ती कांसव ही फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचीच प्रॉपर्टी न्हू, तर ती आमची सगळ्यांची प्रॉपर्टी अशी समजून आमी तिका सांबाळपाक जाय. तर बिचीर कोणी विजीट करता आसतना कांसव अंडी घालता आसतना दिसलो जाल्यार तेका तेंच्या पासून करेक्ट वचपाक जाय, तेका डिस्टर्ब करपाक जायना आनी आमकां इन्फॉर्म करपाक जाय. जेन्ना आमकां इन्फॉर्म करतकीर आमी इमिडिएट तेजेर रिलोकेशन करून रिलोकेट करून तेका हेचेरीन दवरता. अशें करून आमी सगळे मिळून कांसव सांबाळून दवरुया. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाच्या फ्रेंडली फायट अलायन्साचेर आपाची गोंय प्रभारी अतिशी मालेनान खर टिका केली. ही फ्रेंडली फायट तांच्यांनी गांभिर्यान घेवंक ना. एकठांय बसून आपली सिटां थारोवपाक शकना जाल्यार ती भाजपाक कशी हारोवंक शकता असो प्रस्न अतिशीन केला. तशेंच फकत आप पक्षूच भाजपाक हारोवंक शकता असो दावो अतिशी मालेनान केलो. In the last 10 days or 15 days, the people of Goa have seen that all those who kept talking about alliance, if they can't even sit on one table, decide how many seats they are going to contest, till the last day they are just making statements. They are having friendly fights. If people can't even sit together and decide how they are going to contest elections, are they going to be a credible alternative? Are they going to be able to run a government in the interests of the people? They are fighting so much now. I mean, they are fighting so much every day. I mean, I've been following the news every day. Today we will decide. Today evening we will decide. Tomorrow morning. Every day the people of Goa would open the newspaper and think, "Aaj something will happen," but nothing did. If these parties were interested in the issues of the people of Goa, if they were interested in providing credible governance, then they would have done it. But they were just fighting about seats. Is that what we want? What we want is to defeat BJP, what we want to defeat this corruption, defeat this Gunda Raj. And I don't think that this so-called friendly fight alliance really has the ability to do it. I think the people of Goa have to come together, and if the people of Goa come together, then we can definitely throw the BJP out. Gomantak today हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनिकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 युनिव्हर्सिटी मस्त, फ्युचर जबरदस्त. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाच्या खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी.